श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा 12:30 आनी अद्विकाक आत्तां न्हाणून न्हिदयला. आयज मातसो लेट व्लॉग स्टार्ट केला हांवें, कारण अद्वीक लेट उठलेलो आनी अद्विकाचे ब्रेकफास्ट करता, आमचो ब्रेकफास्ट करता, ताका न्हाणयता म्हटल्यार टायम जालो खूब. आनी आतां म्हाका काम आसा खूब, कपडे धुवपाचे आसा. हांव डेलीचे कपडे वॉशिंग मशिनान धुता आमी, आनी न्यू कपडे आसा ते हातीनूच धुता, म्हणजे साडयो म्हणा नाजाल्यार ड्रेस बी बरे आसा ते. नाजाल्यार ते वॉशिंग मशिनान पाड जाता न्ही, सो ताका लागून. आनी ते काल आमी विशालान गेले, ते बकेट हाडला. तितून म्हाका म्हाजे पयलींचे कपडे बी सगळे आसा ते घडी मारून दवरपाक जाय. हांगा पसारो घालून बसलां हांवें पळय. आनी रांदपाक बी जाय. रांदपाचें आयज स्पेशल कांय रांदपाना, फक्त एक कितें तरी म्हाका गोड स्वीट कितें तरी एक आयटम करपाक जाय. कित्याक तो हांव तुमकां मागीर सांगता. सद्या टायमूय ना म्हाका तितलो एक्सप्लेन करपाक, तुमकां सांगपाक. सो चला, हांव तुमकां आतां मागीर मेळटा. बाय. चला, आतां हांव कपड्यांची घडी मारून घेता. कपडे खूब आसा, डेलीचे कपडे, डेली घालता ते कपडे. मागीर म्हाका थोडे बरे कपडे आसा तेंची घडी मारून दवरपा जाय. कसो टायम मेळटा तशें हांव मारतलें, नाजाल्यार मागीर आनी केन्ना मारतलें. सो चला, हांव आतां कपड्यांची घडी मारून घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हाय. जाल्ली आसा सांजची 6:30 आनी दनपारां मागीर जेवन म्हाका व्लॉग स्टार्ट करपाक मेळूना, कारण अद्वीक 12:30 कितें न्हिदलो तो. डायरेक्ट 2:45 काय कितल्यांक उठलो. आनी आमी बी जेवना. तो ताका म्हटलें पयलीं तुमकां सांगलेलें पळय हांवें सकाळीं की कितें तरी म्हाका गोड करपाक जाय. तें कित्याक तें हांव तुमकां सांगतलें म्हणून. सो सांगता हांव तुमकां. अद्वीक जाल्लो 13 तारखेक, 13 सप्टेंबर लास्ट इयर. सो तिथी प्रमाणे, तिथी खबर आसतली न्ही तुमकां, पंचमी, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी अशी तिथी आसता पळया. त्या तिथी प्रमाणे तेजो एक्चुली आयज बर्थडे जाता. सो अशें म्हणटा की तिथी आसता त्या दिसा कितें तरी गोड करून आरत दाखोवन गोड बरोवपाक जाय अशें म्हणटा. सो म्हाका आयज तेजी तिथी प्रमाणे आयज जाता बर्थडे. एक्चुली 13 तारखेक मागीर आमी आमचे एक तो डे न्ही त्या दिसा. सो ताका लागून केक बी कट करप ते त्या दिसा आमी आमच्या एका म्हणजे एक सेलिब्रेशन करप. पूण एक्चुली तिथीक खंय आरत दाखोवपाची आसता. सो ताका लागून आयज तिथी म्हणून म्हाका कितें तरी गोड करून, गोड म्हटल्यार शेवयाची खीर केली. सो थोडी बरयली गोड, तांकां अजून हांवें शुगराचें कांय चड बरयना न्ही. सो ताका लागून 1-2 चमचे बरयले आनी आरत दाखयली. हेंच सांगपाचें आसलें हांव तुमकां. आनी ताका लागून तो 2:45 म्हटल्यार उठत ना न्ही. सो ताका म्हटल्यार आरत दाखोवच्या पयलीं आमी कशीं जेवतलीं. मागीर आमीच वाट पळयत उरलीं तेजी उठ्ठा केन्ना काय म्हणून. मागीर उठलो. उठोन मागीर बेगीन रांगोळी बी घातली. मागीर आरत बी रेडी केली. खीर रेडी आसलेत न्ही. सो मागीर ताका आरत दाखयली, खीर बरयली. मागीर तेज्या उपरांत आमी जेवली, ताका बरयलो. मागीर आत्तां अभया न्हिदला खेळोन. कसो न्हिदनासलो, आत्तां न्हिदला. आतां 6:30 जाली. आतां न्हिदून आनी रातचो केन्ना न्हिदतलो देवाक खबर. आतां रातचो तो 1-2 करतलो न्हिदपाक. आसूं करूं, न्हिदूनी ताका. आतां तो न्हिदला म्हणून म्हाका मातशें व्लॉग स्टार्ट करपाक मेळ्ळो. तेजो बाबा आसा, पूण आयज तो कितें जालें म्हाका खबर ना. आयज तो येवन फक्त म्हाज्याच कडेन बसतालो. न्हिदयला आनी आतां म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करया. हेंच तुमकां सांगपाचें आसलें. आनी सकाळच्यान बिजीत उरलें. कपडे पळयले तुमी कितलो ढीग आशिल्लो कपड्यांचो. आनी थोडे तेजे अद्विकाचे कपडे आसा
ते पयलींचे ते ताका जायना ते सगळे पाळणो पयर डिसमेंटल केलो न्ही पाळणे नाशिल्ले सगळे कपडे ते म्हाका सगळे आतां ते ताका जायना ते कपडे सगळे म्हाका बांदून दवरपाक जाय आनी म्हाजे थोडे बरे कपडे आसा ते हांवें रुमान रॅक आसा रॅकान घालून दवरल्या ते बरे आसा ते आतां म्हाका तितले जायना फिट जाता सो ते म्हाका कोणाक दिवपाक जाय हांव अशें कितें करता दवरिना हांव की त्रास मारून हांव न्ही रोखडें दिता कोणाकूय जायना न्ही दिता कित्याक कोण नासलेली बाबडी कोणाक कपड्यांची गरज आहा तांकां तरी बरें पडटा न्ही दिलें जाल्यार तांकां तरी यूज जाता बाबड्यांक लग्ना पयलीं म्हाजे खूब कपडे आशिल्ले ते हांव सगळे पोटली बांदून मम्मीक सांगून येल्ले दी म्हणून कोणाक तरी आमच्या थंय एकटे आसले चेडूं ते घालताले कपडे सो बरे कपडे हां पिनके बी हांव दिनाशिल्लें सो दिल्ले बरे न्ही कोणाकूय यूज जाता बेश्टे कित्याक दवरपाचे हांवें बरे बरे कपडे सुद्दां म्हाजे दिल्या आतां ते थोडे कपडे आसा ते दिवपाचे हांगा एकटे आसा ती तेल काडपाक येताली अद्विका काकी सो तिणें म्हाका सांगलेलें लास्ट टायम तेन्ना तिका हांवें थोडे दिल्ले म्हाका टायम नाशिल्लो तेन्ना काडपाक म्हटलें निवळ करतलें काडटलें तेन्ना म्हटलें दिता सो ते थोडे आसा ते आतां म्हाका काडपाक जाय आतां फुडले सॅटर्डे संडे म्हटलें चवथ सो मदीं पळयता कसो टायम कितें सांजच्या टायमार सगळें काडटा आनी परत सारकें लावन दवरपाक जाय म्हाका कपडे खूब काम आसा ते कपडे काडटा आनी दिता नाका ते ती तरी बाबडी घालूं न्ही कोण बाबडी गरीब तांकां गरज आसा घालूनी न्ही सो ते म्हाका दिवपाक जाय आनी कांय ना हेंच तुमकां सांगपाचें आशिल्लें तुमकां मे बी खबर आसतलें तिथी प्रमाणे सेलिब्रेट करता आनी एक गजाल तुमकां एक सांगपा जाय याद जाली म्हाका कोणी कमेंट केल्लो की म्हाज्या फॅमिली बद्दल सांग म्हणून कितें शॅर कर म्हणून म्हणजे म्हाजी मदर इन लॉ मदर मागीर सिस्टर कोण आसले जाल्यार अशें फॅमिली बद्दल शॅर कर पूण हांव ताका सांगपाक सोदतां की सद्या हांव कांय म्हाजें पर्सनल शॅर करपाना म्हाजो जेन्ना चॅनल मॉनिटायज जातलो म्हणजे युट्यूबाचे जे टार्गेट आसता ते कंप्लीट जातले तेन्ना हांव शॅर करतलें आनी हांव ते जे कमेंट म्हाका येता तशें ते हांव सगळें नोट डावन करून दवरतलें आनी यादीन शॅर करतलें सो ताका लागून तुका मातशी वाट पळोवची पडटली सॉरी हांव शॅर करतलें म्हाका आवडटलें शॅर करपाक तुमच्या कडेन पूण म्हाका मातसो टायम दियात आनी तुमचो असोच मोग आसत तुमी अशीच म्हाका मोग करीत रावात आनी अशेंच म्हाज्या चॅनलाक तर तुमी बेगीन सबस्क्रायब केलोत म्हाजे व्हिडियोज तर तुमी बेगीन पळयले जाल्यार सगळ्यांनी पळयले जाल्यार म्हाजो चॅनल बी मॉनिटायज जातलो वर्सा भितर सो तुमचो म्हाका मोग आसूं न्ही असोच चला आयचो व्हिडियो हांव हांगाच एंड करता आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शॅर करा आनी नवीन कोण आसल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात अशेंच हांव तुमकां व्हिडियो घेवन मेळटलें आनी म्हाज्या कालच्या व्हिडियोक कोणी लायक केला शॅर केला कमेंट केला तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा टील देन बाय बाय टाटा गुड नायट